स्वर्गकारी आणि स्वर्गताई जेजू ख्रिस्त आमच्या सुन्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें जेजू वरवी तुजे सोडवणेचे सासणीक येवजण ते करी आनी तो सगळ्या वर्सांचो उसवाड म्हूण दाखयली म्हणून पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो ताचे अमरपण भरसळ्ळी आनी ताणें आमचे सैम नवे केले देखून आता देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या स्वर्ग दरबारां संगाती तुजे मोहिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक घडून ती देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसून वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणली हो तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. ते स्पुरीन जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुम्ही सोमेस घेयात आनी आंतरे पियेयात ती म्हज्या रगताची कास नवे आनी सासणीक कराराची हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारोतले ते म्हज्या उगडासाक करात. जाणटी आसा ताचेर हात पासून उखल्ला त्याच हाताचेर हांव म्हज्या जेजूक शेवता जेजूक घेता पण जेजू आमकां कांयच म्हणना पण आपल्या खालतीपणान आमकां खालती करच्या खातीर आमच्या ह्या हातार येता कितली खालती काय दुसरें म्हणल्यार आमी म्हाका बाबयलो जेजूक आमचे जिबेर दवरता काय बरी शिवा आमची आणि कांयच वायट करूंक ना आमी जाय ते जायत आमी मेड्या पासून उलयता कितले जाणांची घरां बी हांवें हे जिबेन पाळ घालूंक ना जाय पण म्हाका दिसताना आपल्या खालतेपणान आमकां खालती करच्या खातीर जेजू आमच्या जिबेर येता ही तरी आमी देख घेवया. आमची उतरां आमची कोन्यो जिबेंतल्यान उतरां भायर सरता ती ल्हानविकायेची जावं दी जेजूची जावं दी
देख जितली सावनी आपल्या ल्हानकायेन आमकां ल्हानवी करच्या खातीर जेजू आमच्या जिबेर येता. तिसरें म्हणल्यार आमी जेजूक आमच्या काळजांत दवरता. काळजांत कितलें मेलेपण आसा तर कितलें आमची काळजांत नितळ आसा तर कोणाचो राग कोणाचें वायट सुद्दां काळजांत जायतें आसतलें. पूण तुजें तो कांयच पळयनासतना जरी तर तुजें काळीज मेळ्ळें आसल्यार हो म्हजो राबितो, हें म्हजें घर, हें म्हजें आसणें, थंय जेजू भितर सरता. आपल्या घालतेपणान हें घर जेजूचें तें नितळ करून जरी तर बरें आसलें जाल्यार खरेंच अदीक आशिर्वादान भरून जेजू आमच्या काळजांत येता. ही ल्हानविकाय आमच्या भाग्यवतान अणभवली. आपल्या जेजू घेवन आख्ख्या संवसाराक भोवंक ताणें प्रयत्न केलें आनी जेजू आपल्या काळजांत आसा म्हणून दाखोवन हो तें समजून घेवन जायतीं मिसां करून वावुरलो. हे मिसाचें बलिदान भेटोवन जायते ताका त्रास पडले तरी आसतना हालतेपणान हें आपलें मिसां पूर्ण केलें. तर मनुश्य भाव भयणींनो, आमी त्या भाग्यवंताचे फेस्त आमी मनयता आसतना भाग्यवंताचे वासाची आमी ताची देख दवरुया. ल्हानविकायेचें जिवीत आमी सारुया. बरी करून ह्या दिसांनी तरी मोक्षाचें दार आमी सगळ्यांक उक्तें दवरुया. तालविकायेन जिवया. एक बरें वतो दुसऱ्यांक दिवया आनी ताचे उद्देशी आमचे जिविता उद्देशी आमी भाग्यवंत ह्या आमच्या भाग्यवंताची देख दुसऱ्यांक परगट करून शुभक्रमान परगट करून आमकां करपान गॉड ह्या दिसांतल्यान बापा लागीं आमी मागता. प्रितीच्या बाबां भयणीनो, सांकवाडे भाग्योन जुजेबाजाचे दबाजीक परबेक ह्या दिसांनी आमची तयारी चलता आनी आज आमी तयारेच्या 4थ्या दिसाक आसा. दिसाक 5 मिसां जातात हांगासर ह्या पेंडोलांत. खेरीत भाशेन ह्या मिसां वरवीं जुजेबाजाच्या बऱ्या जिविताचो प्रचार करूंक आनी बापाक आमी महिमान दिवंक आनी बापाचो महिमा आनी अनोद परगटूंक सगल्यांक तुमकां ह्या जाग्यार येवंक, ह्या नोवेनांनी वांटो घेवंक, बापाचो मोग अणभवंक आनी त्याच बापाक महिमा आनी अनोद दिवंक आमी आमंत्रण दिता. फाल्यांच्या दिसाक अदी करून आयतार जाल्ल्यान हांगासर 9:15च्या मिसांचेर आमी पिडेस्तां पासत मागतल्या, पिडेस्तांची मागणी दितल्या आनी मीस सोंपल्या उपरांत भाग्योन जुजेबाजाच्या साद्या चालत्या जिविताचो उगडास करून आमी पेज वांटतल्या. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं.